एकूय झाड मारपाची गरज ना, रस्तो तयार आसा अशें आसतना किटला आयडीसीत सरकार उद्देग कित्याक हाडिनात काय म्हूण केपेचो आमदार एल्टन डिकॉस्टाचो विधानसभेत प्रश्न. उद्देग मंत्री माविन म्हणटा किटला बरो उद्देग हाडटले, मात तेन्ना विरोध करूं नाकात. आमदार जायत सावन दर विधानसभा अधिवेशना वेळार किटला आयडीसीचो मुद्दो आमदार एल्टन लावन धरता. शुक्रारा परत एल्टनान किटला आयडीसीचो प्रश्न काडलो. केपेकार उद्देगाचे सोदांत आसात अशें आसतना सरकार किटला उद्देग कित्याक हाडिना काय म्हूण ताचो प्रश्न. Why IPB isn't till now able to attract investors for this Kittel land, and may the minister clarify that what is that special project which the government is considering and under which body under the industries minister is considering it. मंत्री मोविनान जाप दिली की सरकार किटला खातीर बरो उद्देग हाडपाक सोदता, ते दिकेन यत्नूय चालू आसा. ड्रोन निर्मिती वा हवाई पर्यटन उद्देगांचो किटला खातीर विचार चल्ला अशी जाप मोविनान दिली. ताका लागून म्हाका तरी दिसता, तुमी सांगता तें हांवें ऑलरेडी मान्य केलें आसा. किटॉल definitely it has to be developed for the sake of South Goa. Goa is a half a size of a district of a state only. दुसरे इंडस्ट्रियल एस्टेटान बरी एक्टिविटी जाल्ली आनी तुगेल केपें कांय ना. इतली बरी जमीन आसतना थिंगा डिफेन्स एक्सपो म्हूण जाल्लें, काय बरो व्हडलें फंक्शन जाल्लें. So we definitely have got that in mind. We'll see that it is done. Speaker sir, for the last one year, then last time I question गेलो and good that honorable minister remembers it. ते एक वर्स जालें आनी हांवें क्वेश्चन केलें आनी जमीन गेल्या मोर दॅन 15 इयर्स जाली. See, Speaker sir, honorable minister should understand that employment, unemployment in Quepem is at the peak. Last 20 वर्सां जालीं, हांव तेज्या पयलीं उलयना, लास्ट 20 वर्सांचें उलयता. म्हाका सांग तुवें, आमगे केपेंच्या मतदारसंघाक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक कितें तरी एक वस्ता. आतां 15 वर्सां जाली जमीन आयडल पडलो आहा. कितले प्रोजेक्ट तुमकां वाटाय. हांव म्हणा डिफरन्स कोणा काल म्हणटाले नॉर्थ आनी सावथ हें केलां म्हूण. नॉर्थाक कितलेशे जाले, सावथाक कितें हाडा आहा? And where we have land available, which is almost 12 lakh square meter of land, and government, you don't have to even cut a single tree. तुमकां खबर आसतली, आतां ड्रोन सगळे कडेन यूज जाता. मॅन्युफॅक्चरींग ऑफ ड्रोन्स थिंगा आमी हाडपाक कोत्ता on in not on the entire land. Plus tourism related तुवें पयलो आसतो स्काय डायवींग आनी बाकीचे सगळे प्लेन वयता, ते ड्रॉप करता. हे सगळे तरी आमी थिंगा हाडले, हें तुमकां मान्य जातलें? नाल्यार फाल्यां ना ते उडकी मारून ते सोकाल पडोन मरतले म्हूण तुमी म्हणपाक शकता, कित्याक प्लेनानसून उडकी मारूंक काय म्हूण. असलें जावपा जायना. कितें एअर ट्युरिजम आमकां एनकरेज करपाची इच्छा आसा म्हणून हांवें सांगलां, I will give you something awesome. Honourable Chief Minister तेजेय मतीन आसा, आमचे पूर्ण सरकाराच्या मतीन आसा. बरो दिता तुका हांव. तूं एक सायडी म्हणटा बेगीनचे बेगीन हाड, दुसरे स्पीकर सायडी सर, म्हणटा आमकां ऑनरेबल मिनिस्टर केपकाराक